चालूच आशिल्लें पूण श्रमदान योजना जी आमची माननीय स्पीकर जो आसा रमेश तळवटकर ही खरें मनापासून तयार आनी ताजें श्रेय ताका दिवपाकूच जाय। आज पसून कोणीच अशा मोठ्या प्रमाणात श्रमदान आमी घरां बांदल्या, हांवें 400-500 घरां बांदल्या, हांवें बांदल्या प्रावड टू से। आमी 1995 प्रिया मतदारसंघात फोंड्या बी फाटीं जेन्ना बुडले तेन्ना 4 घरां बरी बांदली पळोवन सुद्दां जाय। आनी आतां मडकयन आमची जवळ जवळ 350 घरां पंच सरपंच आनी आमचे जिल्ला तांकां घेवन हांव उबी करता। तो विशय वायट संबंद गोंयभर श्रमदान योजना मुखार व्हरप आनी ती मार्गदर्शक तत्वां ज्या मनशाक सुचली तो म्हणटा तो रमेश तळवटकर, ते फाटीं आमी करूं शकता कारण ते संबंद गोंयांत आसा। हांवें म्हज्या कॉन्स्टिट्युएन्सी पुरती केलें, दीपकान आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सी पुरती केलें, पूण हे खरें गरज आशिल्ली कारण म्हज्या मडकय मतदारसंघात हांव अभिमानान सांगता 400 घरां आशिल्लीं ती आज दिसना। तुमी पळया बारीक ती आमची गांवठी नळ्याची जी घरां आशिल्लीं, मोठी घरां सोडून खंयचीच घरां आतां बारीक घरां बारीक नळ्याची उरूं ना, म्हणजे गांवठी नळ्याची उरूं ना, एक तर ती सुरच्या नळ्याची जाल्या जाल्यार लोकांनी तेचेर पडटलें हो आनी हांव अभिमानान सांगता। आनी हे सगळें कित्याक जालें म्हणजे कार्यकर्ते आनी आमचे सरपंच त्या वेळावयले सरपंच केले 20 वर्सांचें काम हें आनी तें काम कोणी विसरूंक शकना आनी तितल्या नंतर तांकां पयले कितें दिसता तें दुसरें दिसता। आनी एक लक्षात दवरात हें जें काम श्रमदान योजने अंडर तें घेतलां तें सबंद गोंयभर वचपाक जाय। इवन दीपकाक जो ताका तें हांव पयलो पळयलें दीपकान 4 घरां तातूंत घेतल्या, ताका सांगलां तुवेंच ती करच्यो दीपकाचें स्वप्न आशिल्लें। त्या खातीर तातूंत पॉलिटिक्स अशें कांय ना, पॉलिटिक्स हो विशय कसो येयलो दीस इज अ व्हेरी गूड कॉज टुवर्ड्स पुअर पीपल ऑफ गोवा। जर कोणी जर आज सुशोजीत बांदता कित्याक हांव ताकाय सराव करता, सुशोजीतूय घरां बांदता, खूब कमी लोक आसा जे घरां बांदून दिता उबी करता। आमी जर सहकारूय दिलें प्रश्न तो ना बाजो घेवपाचो, प्रश्न मना पसून जे मनीस करता ताका प्रोत्साहन दिवप हें इम्पॉर्टंट आसपाक जाय। आनी हाका हांव तरी प्रत्येक मनीस जो आसा मागीर तो ऑपोजिशन जो आतां उडयता तो सुद्दां जर फाल्यां कांय तें करता ताका प्रोत्साहन दिवपाक हांव कारण घर हांवें बांदून हें आमकां खबर आसा। एक घर कोणी जो कोण बोमला बांदता सादें घर बांदता किंवा हें करता जाल्यार तें कंप्लीट जायसर तो कितें भोगता कितें ताचेर प्रॉब्लेम्स येता हें आमी आमच्या दोळ्यांनी पळयला कानांनी आयकलां। आनी हें करता आसतना अशें जें कोण काम करता पळय ताका सभामोग घालपाकूच जाय अशें म्हाका दिसता। आनी रमेश तळवटकर बरें काम घेवन गोंयच्या मतदारसंघांत वता त्या खातीर ताचें हांव मना पसून अभिनंदन करतां।